Woto amsode takawakanuya. Woto amsode takamay madivya. Woto amsode tachi stuti gavya. Woto amsode taka din vasuya. Woto amsode taka vakanuya. Woto amsode taka may madivya. Woto amsode tachi stuti gavya. Woto amsode taka din vasuya. Resnato saraso Bapoy to ama servanso Mokat sagle rasneso Bertai tu amka gofan Vorto amsode taka vakanuya. Vorto amsode taka may madivya. Vorto amsode tachi stuti gavya. Vorto amsode taka din vasuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, दैवीक काकुळतीक मान करणं, दैवीक काकुळतीक स्तुती करणं, दैवीक काकुळतीची होगळी गावन ताचे थावन काकुळत झोंड घेवंक आनी आमच्या जिणयेंत काकुळतीचो प्रकाश देखूंक म्हूण आमी हर एका शुक्रारा हांगा जमताव. खंडीत जावन ती दैवीक काकुळत आमकां आमचे थंय बरेंपण दाखयता. कोणूच त्या काकुळती सरशीन आयिल्लो रित्या हातांनी फाटीं वसांक ना. आमी पळयता संवसारांत हर एका राष्ट्रांक तांचें म्हणलें एक चिन्ह आसा, ह्या बावटो आसता, ह्या संकेत आसता. आमच्या भारताक आमचो बावटो जावन आसा 3 रंगांत आसलो आनी मोदें चक्र. हो बावटो आमचो संकेत जावन आसा. तशेंच अशोक स्तंभ म्हणटा हो संकेत आमच्या भारताचो आमकां गर्व भोगता. तशेंच हर एक राष्ट्रांक विविध संकेत आसात, पूण आमकां क्रिस्तांवांक एक संकेत आसा. तो संकेत जावन आसा खुरीस. आनी हो खुरीस थंय थावन आयबनांतली ती शेळी, देवाची शेळी, ताणें रगत व्हारोवन आमकां सुटका दिल्या. त्या शेळयेक आज मान करता आसतना आमच्या जिणयेंत आमी सुखी केल्यात तर, आमच्या जिणयेंत आमी शेळये तावन पयस सरल्या तर, आमच्या बऱ्या गोळ्या तर आमी पयस सरल्या तर आमी बोगसाणें मागया. ताचेच तें आमोलीक रगत आमचेर मागोवन काण घेवया आनी आमकांच आमी नितळ कर्ण ह्या पवित्र बलिदानाक आमी तयार जावया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार म्हणया आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध.
या पसत पगेवन सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची खाकुळट करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्ग आनी संसार तुमच चलयताय तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, इस्रायेला तूं म्हजो सेवक, तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण आतां सर्वेस्पर उलयला. जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यांत आकारलेलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळ्यांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हज्या सडवण प्रतवेच्या शिमा पर्यांत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. आपले तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आशेव नाशेव सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें मुजेर बागोवन दिश्ट घाली म्हज्या ओल्या खांदिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घाला. आमच्या देवाचे कीर्तन ते. यज्ञ आनी पेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बल्यो तुवें मागूंक ना. तेन्ना आपले हांव येता मुळे
हालेलुया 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 जेजूचे पवित्र वचन दिता आमका प्रेरण मोतीक दिता समाधान येया गाया हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवांवन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडता ती म्हजे उपरांत येता एकलो. तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणलें तें हाचेच विशांत. तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो, पूण ताका इस्रायेलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गिंतावन देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मो देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होस देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. दैवीक काकुळतीतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत वांजेलान प्रत्येक थरान आमी पळयता जुवांव जेजूक दाखयता आबळे देवाची शेळी म्हणून आपल्या शिसांक जेजूक दाखयता. आमी शेळये वेशान जायते आयकल्यां पळयलां. खंय ना जाल्यार क्रिस्मसाच्या वेळार गर्दनाच्या गोट्यांत शेळयो आमी दवरता, ते इमाज्यो आमी दवरता. देवान पयले फावटी संवसार रचल्या वेळार, पयले संवसार रचल्या वेळार हर एक कितें रचलें आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत. आनी हर एक कितें तें पळ रचलेलें तें ताका बरें दिसलें आनी ताका तें मानवालें. अशें सक्कड जाल्ल्या वेळार ताणें रचनेक पळयलें, सगळें रचनाय तांच्या इतल्यान तृप्तेंत आसलीं, संतोशान आसलीं, हर एक कितें बरें आसा. पूण हर एक रचने मदें एक रसन संतोशान नासली, बेजाराय नासली, कळवळो नासली. हें कितें गाय म्हणून देव वचून विचारता तिच्या कोण म्हणून पळयतना ती एक शेळी. शेळी मात्र एक तृप्ती ना, मागीर पुराणाची तृप्ती आसा. हें कितें देव वचून शेळये कडेन विचारता, कितें जालें, कित्याक तुका तितली तूं इतलें कलवळ करता आसाय, कितें जालें. ते जाल्यार शेळी म्हणटा,
तुवें म्हाका कशें रचलां पळय. तुवें उरल्यांक तांकां संवार करूंक येतल्या वट्ट झुजोंक बरी सिंगां दिलाय. थोड्यांक बरे हातांत दावल्यो म्हळ्यार नाक्षो दिलाय. थोड्यांक व्हडले व्हडले दांत दिलाय. थोड्यांक व्हडले दाडे दिलाय. तांचें संरक्षण करून हर एकल्यांक एक एक वस्तू तुवें दिलाय. म्हाका कालें दिलाय. म्हाका हांव ग्रासूच्या म्हज्या ग्रासूंक येवन त्या सर प्राणींक कांय तांकां तोंदरे ना. आरामार येवन ग्रास येत. म्हजे कडेन कांय म्हज्या झुजोंक हातेरच ना. सगळ्यांक तुवें हातेर दिलाय. तुवें अशें कित्याक म्हाका रचलय म्हणून. तेदळा देव म्हणटा वय तुवें सारकें कांय ना. कित्याक म्हळ्यार शेळी बारी सादी भोळी कांय करूंक जायना. तरी सरता हांवें कितें करचें. तुकाय हांव नाक्षे दिवंक व्हडले व्हडले आयिल्ल्यांक फारकूंक मारूंक, या तुकाय हांव एक दांत दिवंक व्हडले व्हडले दाडे दिवंक आयिल्ल्यांक साबोवंक, या तुकाय हांव शिंगां दिवंक कोणी तुका साबोवंक आयिल्ल्यांक शिंगां रमोवन धांवडोवंक. कितें हांव तुका दिवं. शेळी म्हणटा तें पुरो कांय नाका. मागीर कितें तुका दिजय. म्हाका कोण वायट करता तांकां बगसून तें विसरोवंक म्हाका शाती दी म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, शेळी एक नाजूक प्राणी जावन आसा. शेळी एक खालती प्राणी जावन आसा. आमी पळयल्यार आमच्या गांवांत शेळयो आमकां पळोवंक मेळनात. तुमी खंय दुसऱ्या दोंगराळ प्रदेशांत गेलो शेळयो पळयल्यार एक शेळी पडत जाल्यार तिका उठोवंक सयत जायना. गवळ्यान येवन ताका उठय जाय. नाजाल्यार ती थंयच उदारे पडिल्ल्या कडेन आसतना सुमार एक अर्दें वर थंयच सोडल्यार तिका दम्म बांदून उस्वास काडूंक जायना ती मरता. असली एक मस्त सादी प्राणी जावन आसा शेळी. आनी ताचो उल्लेख ह्या ताका सरी जावन जेजू म्हणटा. जेजूक देवाची शेळी म्हणटा. कित्याक तो जावन आसलो देवाची शेळी जाणें आपणाचेर सर वायट वयसून काण गेलें. कोणाकच तो वायट फाटीं दिवंक ना ताणें. बगार ताणें तें सगळें सोसून काण गेलें आनी आपल्या खातीर तो मेलो. फारीकपणाचें सॅक्रिफीस या पास्कांचो सॅक्रिफीस अशें जावन जुदेवांच्या काळार जायत्यो बलयो भेटयतल्यो. आनी ह्या बलये म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तांच्या फेस्तां वेळार कांयच आयब नातल्या शेळयांक तांणी मारचें आसलें आनी ताची बली देवाक भेटोवची जावन आसली. हांचे पैकी एक वर्ती भेटोवणी जावन आसली फारीकपणाचो सॅक्रिफीस. फारीकपणाचो सॅक्रिफीस म्हळ्यार एक श्रेश्ठ याजकान 2 शेळयांक मुखार हाडचें, 2 बोकड्यांक मुखार हाडचें आनी तांकां तातूंत एक थंयसरचो बली जावन भेटोवंक आनी एक ताचे वयर तो श्रेश्ठ याजक आपलो हात दवरतलो आनी आख्ख्या थंयच्या इस्रायल लोकांची पातकां, आपणाची पातकां आनी देवाळांत जाल्लें सर्व वायट हर एक कितें त्या बोकड्याचेर तकलेर हात धरल्या वेळार ती सर पातकां त्या बोकडे वयर येतलें आनी ताका एक मनीस खंयसर कोणूच मनीस ना तसल्या मरुभुमी प्रदेशाक ह्या रानवट प्रदेशाक थंयसर वचून तो सोडतलो आनी ती बोकडी चलोवन वयतली. आनी जेन्ना दुसरी एक मनजात येवन तिचो संवार करता आसतना तिचे थंय आसले पातकां पुरा ती वताली आनी अशें इस्रायल वर्गाक ह्या पातकां सुटका मेळटली म्हणली पातयेणी तांची जावन आसली. आनी हे सॅक्रिफीस संपूर्ण करता जेजू क्रिस्त. ह्या संवसाराचें इस्रायल परजेचें मात न्ही आख्ख्या संवसाराचें पाताक तो आपले वयर घेता. आमचें सगळें वायट तो आपणा वयर घेता आनी कुर्सार तो मरता. आमी जी येजय म्हणल्या खातीर, आमी वायटांतून भायर येजय म्हणल्या खातीर. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे आमी पळयली, आमी अनुभव केल्ली गजाल जावन आसा. हर एका खूब साराच्या सक्रामेंता वेळार आमी अनुभव करचे तेंच आमचें तें कितें पाताक आसलें तें जेजून काण गेलें आनी जेजून आमच्या खातीर ताणें मरण स्विकार केलें. एक मनीस एक दीस तो आरशे दितलो. आजकाल आमी पळय आंगडे पयलोंच्या भशेन दारां घालनात. आतां पुरो आरशे ग्लास न्ही. तसो तो ग्लास दुते आसलो. बायल्यान तो बरें एक ग्लास दुते आसलो. ग्लास नितळ जालें, नितळ करून मुखार येता आसतना एक कडेन पुरा कडेन ताणें साबू घालून दिलें, पुरो नितळ जालें. पूण एक कडेन आसलें एक कत तो घासता, साबू घालता आनी तें स्क्रबर काडून घासता. कितें केल्यार तें मेळ्ळें वचना, तें खत वचना. हें कितें? वो परतून उदक घालता, परतून साबू घालता, घासता, वचच ना. मागीर तो भितरून पळयतना तें खत भितरल्या सायडीन ना, ग्लासाच्या भायल्यान ना. कितलें घासल्यार वचना. देखून तो मुसर भितर आसल्या मनशाक म्हणटा हें खत भायल्यान ना, भितर आसा तूं भितर तुवें नितळ करीचे. हांवें नितळ करूं जायना, हांवें भायल्यान मात नितळ करचें.
मोगाच्या भाऊ भयणीनो सबारपोटी आमचे आध्यात्मीक जिणी अशीच जाता. आमी बायल्यान नितळाय करता, कुमसार जाता बरें, आमी पातकांय वळखता, हांव पातकी म्हणटा, दुखीचें विधान म्हणटा, भायल्यान करता, पूण भितरल्यान तें खत आसा, तें आमचें तें काळजांत तें खत आसा, तें खत माजवाय जाल्यार तें जेजूनच माजवाय जाय, आमच्यान साध्य ना. हाका आमी उलो मारचे जेजूकच, जेजू हांवें पातक केल्या, हांवें सूख वापरलां, हांव कुमसाराच्या सक्रामेंतान एक जालां, म्हजें तें भितर आसलें तें खत तूं काण सोड, तें म्हज्यान साध्य ना, तें तुज्यान मात्र साध्य. हें जावन आसा ह्या शेळयेचें, कितेंच आयबनांतल्या देवाच्या शेळयेन आमचें तें करचें तें बरेंपण. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आयकलां इंग्लीश भाशेन एक सांगणी आसा, विकेरियस सफरींग म्हणून. पेल्या खातीर आमी कश्टांचे, हांव कश्ट हांव फातकी न्ही जाल्यार, हांवें सूख करूं ना जाल्यार दुसऱ्या खातीर ताचें सूख हांवें म्हजेर वयसून काडून मरण स्विकार करची, ह्या शिक्षा स्विकार करची. हाका आयल्या वेळार आमचो एक सांत रुजवात एक साक्ष जावन आसा. तुमी आयकलां जावंक पुरो. मॅक्सिमिलियन कॉल्बे म्हणलो हो एक याजक, फ्रांसिस्कन याजक, ताका बंदधडेन घालतात आनी ताच्या सांगाता दुसऱ्याक बंदधडेन घालतात. दुसरे 8 जाणां ते बंदधडेन आसतना थंयसर एक व्यक्ती ताच्या सांगाता मेळटा ताका, आनी दुसऱ्या दीस त्या व्यक्तीक फाशी दिवंक आसता, ताका जिवशी मारूंक आतां मरणाचें फर्माण आसता. आनी त्या मनशाक ल्हान 2 भुरगीं, तो आदल्या दीस सांजेर बसून आपल्या पॉकेटांतले आपल्या बायलेचे आनी भुरग्यांचे पिंतूर काण पळयत आसतना याजक विचारता की कोण तुजी पतीण आनी भुरगीं? वय म्हजें कुटाम, ल्हानशें कुटाम, हांव फाल्यां मरतां आनी म्हाका कितें जाता, म्हज्या भुरग्यांक कितें जाता हांव कळना म्हणून. आनी मॅक्सिमिलियन कॉल्बे कितें करता म्हळ्यार तो दुसऱ्या दिसा त्या मनशाच्या स्थानार तो रावता. तो खंयसर ताणें ह्या मनशान रावचें आसलें थंयसर हो याजक रावता आनी ताच्या स्थानार तो मरणाचें फर्माण आपणाचेर स्विकार करन ताच्या जाग्यार तो मरण पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2000 वर्सां आदीं जेजून गेल्लें तेंच आमकां मरणाचें फर्माण मेळाचें आसलें, आमी मरत जाय आसलें, आमी पथकान पडिल्ल्या आमचो नाश जायचो आसलो, संहार जायचो आसलो. पूण जेजू म्हणटा तुवें मरचें नाका, तुज्या जाग्यार हांव मरतां. तुवें जिये जाय, तुवें वांसा जाय, संवसार पळय जाय, संतोश पळय जाय, उल्हास बगा जाय म्हळ्या खातीर तुवें मरचें नाका, तुज्या जाग्यार हांव मरतां अशें म्हणून जेजून प्राण दिला. मोगाच्या भाव भयणीनो, दैवीक काकुळट म्हळ्यार ही आमी फावोनय तरी आमचे खातीर आपले आखरेचो थेंबो पर्यंत रगत वारोवचें जावन आसा. दैवीक काकुळट, ह्या काकुळटीक आमी आज नमान करता. ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आमची काकुळट करून म्हणून हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळा आमी मागता आसतना आमी उडास धरचे. ती देवाची शेळी जावन आसा जेजू क्रिस्त. 20 आनी 9 पोटी देवाची जेजू देवाची शेळी म्हणून उगडापणाच्या ग्रंथांत उल्लेख केल्या. त्या शेळयेक आमी सदांच उलो मारया. आमकां कश्ट आयल्या वेळार ताका उलो मारया. आमी पातक केल्या वेळार आमी उलो करया. आमच्या काळजांत कसलीं कथा आसात जाल्यार, कसलें दूख उरलां जाल्यार, कसलें गिल्ट फिलींग आसा जाल्यार त्या देवाच्या शेळयेक आमी उलो मारया आनी तो आमचे भितरल्यान आसलें तें मेळें हर एक काडटलो, हर एक कथा तो काडटलो आनी आमकां नितळ करतलो. ताच्या अमोलीक रक्तान तो आमकां धुतलो. आमी केदाळे गायन करता, कॅरिस्मॅटीक गेल्ल्या केदाळे आमी गायन करता, देर इज पावर वंडर वर्किंग पावर इन द प्रेशियस ब्लड ऑफ द लॅम्ब म्हणून आमी गायन करता. वय त्या जेजूच्या अमोलीक रक्तांत सकत आसा. सकत कसली? आमच्या काळजाच्या गुंडायांत आमी आमकां काडूंक जायना तसली कसली दूख, बेजाराय आनी कसले कश्ट आसा जाल्यार ती काडची सकत त्या जेजूच्या आमोलीक रक्तांत आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी ह्या देवाच्या शेळयेचो आमी उगडास करता आसतना, देवाच्या शेळयेचें आमी नियाळ करता आसतना आमी करचें आसचें तेंच. आमच्या भोंवतणी जायतीं जाणां कश्टार आसात, तांचे थोडे कश्ट आमी केवियेत गी. आमच्या भोंवतणी जायतीं जाणां गरजेंत आसात, तांच्या गरजांक आमी थोडे म्हणी पावयेत गी. आमी येवन हांगासर देर इज पावर इन द प्रेशियस ब्लड ऑफ द लॅम्ब म्हणून गायन केल्यार पावना. दैवीक काकुळटी मुखार आमी येवन नमान करता, बरें खरी जाय. पूण तें नमान हांगाच सीमीत जावन उरूं नजो, बगार तो आमच्या जिणयेंत दिसून येत जाय. जशें जेजून पेल्या खातीर आपलो जीव दिलो, ह्या संवसारा खातीर आपलो जीव दिलो, आमी पेल्या खातीर जिवन दाखोवंक जाय. जर तर जेजूतन आमी कितें तरी शिकल्या जाल्यार तें शिकिल्लें आमच्या जिणयेंत आमी दाखोवंक जाय. पेल्याक
थोडेपणी आमच्या जिणयेंत वांटो दिवया, थोडोपणी स्थान आमच्या काळजान पेल्याक दिवया, पेल्या खातीर थोडोपणी सॅक्रिफायस करया आनी खंडीत जावन तो सॅक्रिफायस जातलो ह्या देवाच्या शेळयेक आमी दिवचो खरो मान. हो मान आमचे तावन दिसान दीस येवं दी, वाडोवं दी आनी सडोवं दी. आमेन. Abba Bapa segicha geundo gewa rata basa Kristacha diangka bedlu Abba Bapa segicha geundo gewa rata masa Kristacha diangka bedlu म्हज्या भाव भयणीनो, दैवीक काकुळतीक मान करून पेटोवचें आमचें हें बलिदान सर्पदेवदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी एकट्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बलयेचो उगडास धरून संभ्रम करता, तितले पावटी आमचे सडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकार मोरयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडायली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pavit, pavit, pavit talparanso sarves patu sagani so sarvala tuja vaibhava usargin dukaja usargin dukaja दुका जय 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 उत्सर्गी दुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी दुका जय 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 उत्सर्गी दुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. Some Gesù melo, some Gesù melo, some Gesù जीवन जावालो. ओ भावार्थाचो घट आमी परगटा, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारल्या जपोवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा, लोवीस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जेकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां जेच्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक परचळीत मुखामोल पळोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये संगतीक सुपती झुजे
भगवान धर्मता, भगवान फ्रांसीस आनी क्लारा, भगवान पियो, भगवान आंतोनी, सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू सांगता, तियास जेजू तर पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पद्वेदार पापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमी पेल्याची खाकोळट करच्याक, पेल्या थंय दयाळाय दाखोवच्याक, पेल्याच्या गरजेन पावच्याक जाय असलें काळीज आमचे थंय रचच्याक जेजून शिकयलें मागणें आमी सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली, अनवरांतली, पिडेशिडेंतली, दुस्मनाच्या हातांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी आज आमा सुमेस्तांक तूं सांगिता साय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो. देवाच्या शिळयेतान संतोष फाविली आमी एकामेकाक संतोषान ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचे पासत रगत वारयल्ली ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभली आमी सर्व सुभागी. सोम्यांक म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, म्हज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. येसुदेवा बायन आत्मके बा देवानी बरलु बाಳೆಲ್ಲ आनंदवे बा येसुदेवा.
ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ मोगाचेनो आज आमकां अर्गां स्तुती पाठोवंक ह्या मिसाच्या वेळार कांतारां म्हणूंक अगणें करूंक कुमोग केल्ल्या ब्रदर विन्सेंट पडटा तावन ते आयल्यात हांकां हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा. सोळा भाशेन तो कांतारां म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केलाय, तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवय आसो. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात दैवीक काकुळतीच्या मजतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्गींच्या देवा बापा, तुवें आमकां रचलाय, तुंच आमकां पोसताय. आमच्या जिणयेची दादोसकाय तुंत जावन आसाय. तुज्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत शेळी जावन धण्य तुवें ताच्या रक्तान आमकां दोन नितळ केलाय. ताच्या मागसा रक्तान तूं आमकां पोसताय. ताच्या येदोळच येवकरिस्ताच्या जेवणान दादोशी आमी जाल्या. आतां हांगासर आमच्या कुडीच्या बुकेक खातीर हाडिल्ल्या उंड्यांचेर तुजो धाराळ आशिर्वाद तूं घाल. हे सेवतल्या आमा सुमेस्तांक कुडीची भलायकी, आत्म्याचो सुसेग, एकामेका मोगान रावची कृपा आनी पेल्या खातीर आमचो जीव वारोवची देणी आमकां मेळा शिकर. पेल्याक कुमक करचें बरें काळीज आमचें तें रस आनी ह्या उंड्या वरवीं आमचे भितर आसली हर एक पिडा शिडा तूं निवार. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी.